एवरीवन, गुड मॉर्निंग. कशी आहे तुम्ही सगळी? समजा सगळी बोर आसता म्हणून. आणि आज ट्यूजडे, सो आज आमी मातशें मारगांव वचून येताय. खबर ना मारगांव लूट आसतली कितें म्हणून हालीं दिसा क्रिसमसा न्हू, सो लूट आसतलीच. आनी सो मागीर मेळटा मारगांव वचून. मागीर आमी गेली मडगांव पावली. आनी फर्स्ट मडगांव गेले न्हू, फर्स्ट प्रॉब्लम म्हणटाय तें पार्किंग सोदून सगळें आख्खो रावंड घेवपा पडटा. सो तशें जालें आमकां. सो आख्खो रावंड घेयलो, एक कडेन मेळ्ळें पार्किंग. मागीर मामी म्हणपाक लागली आपल्या कांकणां घालपाक जाय. सो हांकां आनी येवपाक जाय, पूण केदों तेवपा न्हू, हांकां आनी केदों पावतली ती. सो हांवें ती कांकणां घायली. आनी ती क्रिसमस ट्रीज आहा ती मडगांव केलो आहा ती, सो ती चोवपा म्हाका ती फोटो काडपा जाय आहलो बोगले वचोन. सो वताक आनी ते पार्किंगा लाव ते चोय नाका जालें. सो हांवें मातशें पयस वोन हांवें विडियो काडलो थोडोसो बारीक हें करून. पावलें घारा आनी सायबा सो लूट मडगांव जायना. आनी ते भायर वत आनी केसोलें. सो वत पाळू गेली शॉपिंग कोन्न येयली, जालें ना आनी जायना. सो मागीर चोवपाचें हांकां केदों वचोन मेळटें. ती क्रिसमस ट्री केली न्हू, थिंगा चोवपा वचपा जाय आहलोलें. पयस वचोन फोटो काड, सो मुखार गेलो ना. हे वताचें न्हू, भोंवपाकूय जायना, लुटूय आहा. आनी कितें घेवपाचें कितें करपाचें कांय कळना. आनी आतां घरांत म्हळ्यार लायटूय गेली, म्हाका स्टिचींगूय करपा मेळना. आनी आतां रांदपा जाय. चोयता लायट केदों 1000 years later. चोय आमी दोगांय हांय बसोन कोण ना आमकां ओगे हांय बसोन जेल एवढो जेन जालो आमगेले. आनी मातशें कटींग केलां आनी बेजार येयलें. जायना चड वगत बसपा सको सारकें फाटी दुखोता. जाल्यार एक ड्रेस कट केला आनी मातशें आतां बसोला. आतां म्हाका वचोन जाय कपला कोडे. म्हाका आतां कपला कोडे इनवायट केलो हा, स्पेशल गेस्ट इनवायट केला. चोवपाचें कितें तें. आनी मागीर थिंगा दाखयता तुमकां चान्स पावला दाखोवपा. टायम आहा 5 कितें स्टार्ट तें, सो 5 वयतलें. आनी आतां टीवी चोवपा बसोलो. मातशें टीवी चोयता, ब्लॉग्स चोयता. ह्या दिसा ब्लॉग चोवूं ना कोणागेले. दिसा सिरियल चोयतालें. सो आज मातशें ब्लॉग चोयता. सो मेळची मागीर. 3 hours later. थिंग मागीर फादरान न्हू स्टार्टींग प्रेयर केली. आनी एक गेम घायलोली फादरान. युनीक गेम ती कोण इंकी पिंकी पॉंकी कोण. सो ती एन्जॉय केली आमी बरी. आनी मागीर सिक्रेट सांता गिफ्ट्स हाडले. सो आमी ते सगळ्यांनी एक आपल्याक गिफ्ट हाडलो. ते एक्सचेंज केले, कोणा नांव पडटें लॉट्स घायलोले. आनी स्विट्स आहलो तेय खायले. आनी सगळीं मागीर नाचपा लागोलीं. आनी चोय न्हू काय बरें एन्जॉय जाताय ती सगळीं. सो हांवें तितून न्हू म्युजीक काडा, तुका हांव ते यूट्यूब शॉर्ट्साचेर घालून गायतलें. सो चोया मुखार आख्खो विडियो. आनी सगळें शूट केलें ना हांवें, थोडेशें बेश्टें एंडिंगूय शूट केलोलें. ते गिफ्ट बी एक्सचेंजींग हांवें ते शूट केलें ना. आनी हो मुगे विडियो तुमकां लायक जाल्यार लायक कोराय, शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय. टील देन बाय, टेक केअर, लव यू.